सगळ्यात पहिली सोनिया गांधी जी आसा गोयन, राहुल गांधी जेन्ना गोयन येल्या, भारतीय जनता पार्टीचे तरी मागता की समज ते हेल्थ ग्राउंडाचेर येल्या. सो देवान तेका बेगीनच आमचे एनवायरमेंटाचे सगळे वारें बिरें, आमचे गोंयचे बरें वारें आसा, भारतीय जनता पार्टीची हांगा बरी सरकार चलता, हे वारें बी घेवन ती बेगीन बरी जावची. आनी आसा तशी दिल्ली जी आसा आपले घरा बेगीन वचची म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीचे तरेन मागता. आनी हांव आयज अरविंद केजरीवालाक सांगूं सोदतां की जो मनीस दिल्ली मॉडल दिल्ली मॉडल करून जो बॉब मारता, आयज कोरोना केसीस जे आसात 15,000 केसीस जे आसात दिसाक वाडपाक लागल्या, हेल्थ पोल्युशन जें आसा इतलें थंय पोल्युशन जाल्ले कडेन आसा, आयज लोक भायर सरपाक जे आसा श्वास घेवपाक जे आसा आयज लोकांक त्रास जावपाक लागला. आनी असलें सगळें आसतना जेन्ना हेल्थ सॅक्टर मनीस जो आसा मुख्यमंत्री हेल्थ सॅक्टराचेर जेन्ना काम करूंक शकना, हेल्थ सॅक्टर इज व्हॅरी इम्पॉर्टंट, बाकी सगळीं जीं सॅक्टरां आसात तीं हेल्थ सॅक्टराच्या मागीर येता. मनीसूच समज सारको ना, मनीसूच समज मरपाक लागत, म्हाका दिसता अरविंद केजरीवालाक कसलोच अधिकार ना की दिल्लीन जी आसा आपली सरकार जी आसा ही कंटिन्यू करपाक. हांव मागतां लेफ्टनंट गव्हर्नर आनी केंद्र सरकारा कडेन सिरियसनस पळोवन, दिल्ली जे आयज केसी वाडपाक लागल्या कोरोनाचे, आयज पोल्युशन जें इतलें वाडलां की AICCची अध्यक्षा वा सोनिया गांधी असली जी आसा आयज गोंयान येवपाक लागला, बारीक लोक खंय वयतलो, बारीक लोक खंय वयतलो, तेंचे कडेन जेवण खाण ना, तेंचे कडेन ट्रान्सपोर्टेशन ना, जेणे कडेन पयशे आसा ते गांव सोडून बाबडे दुसऱ्या कडेन वचोन आपलो स्वास्थ जो आसा आपलो चॅकअप करून बरे हॉस्पिटलांत दाखोवन जे आसा रिटर्न येवंक शकता, बारीक लोक खंय वयतलो, हो प्रश्न देशाची जनतेच्या मुखार जो आसा आयज निर्माण जाला. ताका लागून म्हाका दिसता की केंद्र सरकारान ताबडतोब केजरीवाल सरकार जी आसा ही डिझॉल्व करपाची गरज आसा आनी आपले हातीन घेवपाची गरज आसा. कित्याक दिल्लीचे जवळ जवळ 2 करोड जे लोक आसा त्यांची जे आयज हेल्थ सॅक्टराचेर जे आसा त्यांची जे जिवाचेर येल्ले कडेन आसा.